रथसप्तमी आमची सोंपलेली आसा आणि ह्या वर्सा अशें दिसून आयिल्लें आसा की आमच्या मुर्मुगांवान एक वायट कृत्य घडलेलें आसा। ते म्हणजे एक पॉलिटिशनान आमच्या मुर्मुगांवान येवन ताटां जी वाटलेली आसा पळय ते। सो हळद कुंकूम म्हणजे कितें? हळद कुंकूम म्हणजे आमचो बायलांचो एक मान, एक सवायशिणीचो मान तो। आणि जी ताटां तेणी म्हटलेली आसा पळय ती ताटां न्हू, हांव ताका सांगूंक सोदता ती ताटां न्हू, तें एक वायन आसता जें आमी एक सवायशीण आमच्या पदरांच्यान दुसऱ्या सवायशिणीक हळद कुंकू लावन दिता। ताका मान आसा। आमच्या जाणट्यांनी तो एक शास्त्र आमचें करून दवरलेलें आसा, तें आमी बायलांनी फुडें व्हरचें आसता। ना की अशें दादल्यांनी येवन घराघरांनी दादले मनीस येवन ताटां आमकां दिवन वचोंक सोदता। खंय ना खंय हे जे दादले मनीस येवन आमच्या ताटां आमच्या घराघरांनी दिवन गेल्ले आसा पळय, ते कृत्य जे आमकां पळोवन न्हू खरेंच आमचें मन न्हू खूब हें दुखलेलें आसा। आनी अशी ही घडणूक न्हू ह्या मुर्मुगांवान ही पयल्या फावट घडलेली आसा। तिवूय बीन आतां मे बी इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून हें चालू जाल्लेलें आसा सध्या। पॉलिटिशियन तुमी पॉलिटिक्स करा, आमकां प्रॉब्लमूच ना, आमकां तुमच्या पॉलिटिक्साचो मात सुद्दां प्रॉब्लम ना। पूण तुमी बायलांच्या हेज्या कडेन खेळो नाका, सौभाग्या कडेन। कित्याक आमकां खंय तरी आमी हर्ट जाली। हांव हळदी कुंकमाक आसतना म्हाका एक कॉल आयलो की तुका आमच्या सरान ताट धाडला। म्हाका कळपाक आदार ना की ताट कित्याक म्हाका धाडला काय म्हणून। अरे तूं ताट आमकां धाडटा, आमचेच तूं सौभाग्य तूं असो खेळ मांडटा तेजो। हांव म्हणटा कितें, तुका जर हळदी कुंकूम करपाचो आसा तूं कर, तुजी बायल आयकना, तूं तुज्या कार्यकर्त्यांक सांग आनी करपाक लाय। कार्यकर्त्यांच्यो तुज्यो बायलो आसतल्यो तांकां सांग, खंय तरी बायलां जमया तुमी आनी थंय तांकां हळदी कुंकूम घाल म्हणून। आनी वायनाचो तुका अर्थ सांगता खबर ना जाल्यार तूं एक हिंदू, तुका खबर आसपाक जाय। कित्याक तुजी आजी, तुजी आवय, तुजी बायल बी हळदी कुंकूम करता आसतली। हळदी कुंकूम कसो आपल्या पदरान वायन घेवन दुसऱ्या बायलेक ते तशेंच वायन दिवप आसता तें, आनी ती बी तितक्या आदरान घेता तें वायन। कित्याक तर ते आमचे परंपरा ती हिंदूंची। आनी ते हेका न्हू आमच्या हिंदूचे परंपरेक बाकीचे सुद्दां जातीचे लोक खूब मानतात। येतात ती जेन्ना कॅथलीक जावं मुस्लीम आमच्या कडेन हळदी कुंकमा येता ती सुद्दां अशी पदरान आपल्या वायन घेता। इतकें तरी तुका कळपाक जाय आसलें। तूं कितें बाजार मांडलो तशें मांडू नाका तूं। आनी आमच्या ह्या मुरगांवांत जी एक परंपरा तूं चालू केल्या ती स्टॉप कर। तूं हळदी कुंकूम घाल, प्रॉब्लम ना, आमी येता तुज्या हळदी कुंकमाक, पूण तूं हळदी कुंकूम घाल। असो बाजार मांडू नाका। आमच्या घरान ताटां खूब आसा, तुजी ताटांची गरज ना। तूं ताट वाट, तोप वाट, पेले वाट, तुका जाय तें वाट, पूण तो हळदी कुंकूम म्हणून वायन वाट, आयदनां म्हणून वाटू नाका। जे पॉलिटिशियन आपलो फोटो घालून तिळगुळाच्या पॅकेटान दिला पळय, तर ताका मात्तूय अर्थ कळना। तितून फोटो घालून दिता पळय, आपल्या तिळगुळाच्या पॅकेटांनी आपलो फोटो घालता पळय, ते कितें म्हणून दिला तुवें? तिळगूळ म्हणजे कितें खबर आसा मरे? तिळगूळ म्हणजे बायलांचें तोंड गोड करपाचें। आनी चणे म्हणजे कितें, हे देवाचो प्रसाद म्हणून चणे दितात, अशें पॅकेटांनी घालून फोटवा बरोबर दिनात तो। हे मात्तूय कळना तुका? अशें तुवें दिवपाचें? ती आणि माझ्या दारात तिली बायल आणि हळदी कुंकूची लिस्ट दाखयता, हेची आमची इलेक्शनची लिस्ट दाखयता। निर्मल तूं हेका वळखता, ही पारशी कोणा तिका वळखता? मी म्हटलं म्हाका काय तुझ्या त्या हळदी कुंकाचा कळना, मी हळदी कुंकू आता माझा गेला आणि तुका हळदी कुंकाचें कित्याक अशें घराघरांनी भोंवन ती ताटा वाटून म्हाका वाट दिला। हांव सांगलें म्हाका नाका, माझं वयर गेलो, म्हाका कितें तुजो ताट जाय? आमच्या भाभीन आमकां 18 वर्सां दिला ना, ती इलेक्शन जिताक असताना सुद्धा तिनं 2 वर्ष ती पडली असताना आमकां हळदी कुंकू दिला। जेव्हा कोविड चालू झालं 2019 तेव्हापासून आमकां तिनं सामान दिला धाडून। जसे माझ्या सारखी कोण गरीब विधवा बायला असं त्यांना आणून दिलेला। आणि परत ती आमकां काय ना काय हेल्पय करता ना, की बाबा त्याचा असा आणि येताला वोटिंग करत घेतला असला नाही तिचा, त्याचा एक वोटिंग निर्मला कितें देव काय असा म्हणूंक ना, ती देतच असा आणि तिनं दिल्यान अजूनही देता ती लोकांक कोणी लोक पण म्हणतात वाटतात ती भाभी आमची हळदी कुंकू वाटतात, ते म्हणतात अशी ना की बाबा घराघरात नेऊन देऊन बरी वाड्यावाड्यावर घालतात ती हळदी कुंकू सगळ्यांका। हळदी कुंकू येतात तुमका सांगून काय पाहिजे, माझ्याकडे आता नाही ता तुमका मी किती सांगतले, तुमका कोणतरी आणि 4 लोक सांगतलोच। कावन्सिलर मग तू ताटा वाटून येता, 5 वर्सां जाली आता तुका जिखून येवन। एक दीस आमचे प्रॉब्लम विचारला, तू ये ते रोडाचे थंय पाड पडलेले आसा, सेवेज घातल्या पळय तशेंच आसा। पावस पडटा, झाडां वाडटा, ती कातरपाची तुका पडलेले ना। फक्त येवन ती फक्त हे करपाक आनी काय ना। नांवां लिस्ट घेवन येयला तूं वाड्यार, लोकांक तरी वळखता तूं कोण तुजी बाबा आसा आनी कोण ना? ती लिस्टा प्रमाणे तूं टीक मार्क करता, हेजें घर खंय तेजें घर खंय।
त्याच्या फुडें सुद्दां न्हू अशेंच काम करता फक्त ताटात वाडटलें फुडें सुद्दां जाल्यार म्हाका जाल्यार अशें दिसता तो ताटात वाडपाक सारकें आसा